ह्यो हांव आज ताळयो मारता त्यो डॉक्टर प्रमोद सावंता खातीर मारता, कित्याक आज डॉक्टर प्रमोद सावंतान एक नवें हें जालें. आज तो एक्टर, डायरेक्टर आनी प्रोड्युसर जाला. आमी 17 तारखेकूच पुलीस स्टेशनाच्या भायर मिडियाकूय सांगलां, मागीर इंटरव्यूनूय सांगलां की जो सुलेमान सिद्दीकी आसा तो क्रिमिनल, ताणें कितें म्हणटा ताचेर आमी याद नाका म्हणून. प्रश्न आसा तो जेलींच्यान पळ्ळो कसो, तो पुलिसांनी ताका कसो पळयलो तो. दुसरो प्रश्न आसलो तो जेन्ना एका इलेक्टेड एमएलएचें नांव घेता, तेन्ना सिनियर पुलिसांचें नांव घेता, तांची चवकशी करपाची गरज आसा म्हणून. कोणाक फांसा चडय म्हणून आमीय सांगूंक नासलें. हाजे फुडें हांवें त्या दिसा हें सांगलेलें की फाल्यां आमी सरप्रायज जावचें ना की तो फाल्यां भायर येवन आमचें नांवां घेतली जाल्यार. आज अचूक ती गजाल घडल्या की सुलेमान सिद्दीकीचो एक नवो व्हिडियो आयला, तातूंत ताणें अमीत पालेकाराचेर सगळो ब्लेम घाला. आतां हो जेन्ना ताणें ब्लेम घाला, हाजो जर तुमी आतां बॅकग्रावंड पळोवशात, एका सायडीन ताचो व्हिडियो आवट जाला, एक थोडे मिडिया आउटलेट्सांनी आवट केला. दुसरो ताचो बॅकग्रावंड जो आसा तो म्हणल्यार चीफ मिनिस्टरान स्टेटमेंट केला की सुलेमान सिद्दीकीक 2 दिसां पयलीं केरला धरलो म्हणून. आतां केरलाच्यान गोंयान पावपाक 2 दीस लागता. दुसरें म्हणल्यार हातूंच्यान एक प्रूव जाता की सुलेमान सिद्दीकीची पुलिसांनी चामडी तांबडी केली आनी ताजे कडल्यान हो फोर्सान व्हिडियो काडून घेतला आनी अमिताचें नांव घालून घेतला. म्हणल्यार ऑपोजिशनाक तांकां टार्गेट करूंक जाय. सुलेमान कसो पळ्ळो, सुलेमान कसल्या कामा खातीर भितर आसलो, ते लँड ग्रेबिंगाचे केसीचें कितें जालें, तें इन्वेस्टिगेशन कितें जालें, हाजेर सरकार उलयना. जाल्यार तो व्हिडियोचें लिंक लावन ते आज सुलेमाना कडल्यान फोर्सान घेतला व्हिडियो आनी ते आज ऑपोजिशनाक टार्गेट करता. आनी तातूंच्यान म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान स्वताच एक्सपोज जाला सांगून की 2 दिसां पयलीं ताका पुलिसांनी अरेस्ट केल्लो. हाजे वयल्यान कितें प्रूव जाता की पुलिसांचे कस्टडीन बाय फोर्स ताणें तो व्हिडियो काडला. दुसरी गजाल म्हणल्यार हो पळय तो एक हेड कॉन्स्टेबल जो एंटायर हे नाटकान एस्केपान कंप्लेनंट म्हणून आसलो, कानोळकार म्हणून, ताका मागीर सबसिक्वंटली ते कॉन्स्टेबलाक सगळ्यांक कळ्ळें की तोच ड्युटी इन्चार्ज आसलो आनी तो त्या दिसा थंय नासलो म्हणून ताका सस्पेंड केला. तो खानोळकार म्हणून जो कॉन्स्टेबल आसा सर्वेश खांदोलकार, ताणें वॉट्सएप ग्रुपाचेर आपल्या मोबायल नंबरा वयल्यान सुलेमान सिद्दीकीचो व्हिडियो घाला. म्हणल्यार क्रायम ब्रांचाचो हो कॉन्स्टेबल सुलेमान सिद्दीकीचे इन टच आसलो हें हातूंच्यान प्रूव जाता. हातूंच्यान एक गजाल कळटा की ही सबंद वेल ऑर्केस्ट्रड सारको पिक्चर आसलें, डायरेक्शन प्रोडक्शन सगळें बीजेपीचें आनी तें तांच्यांनी एक्जिक्यूट केलां. पण सत्य म्हणटा तें केन्नाच लिपून उरना आनी आमी सांगलेल्या प्रमाणे 17 तारखेक तो नांवां घेतलो म्हणून तशें अचूक घडला. एकूच तांचो टायमींग चुकला की हो व्हिडियो आवट जालो आनी त्या सायडीन मुख्यमंत्र्यान सांगलें की तो 2 दीस पयलीं आमी ताका अरेस्ट केल्लो म्हणून.